दीस सावंड येता आनी तेरीच भाशेन आमी हांगा जमलेल्यांक वीज लायट जेन्ना लायट वयता 5 मनीस मग बोवाड कोत्ताय भितर कित्याचें चालू आतां इलेक्ट्रिसिटी आनी एक आमचो प्रयत्न आमी गोवा इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट आमचो जॉर्ज आसा आमचे मदें तशेंच जेई शैलेश आमचे इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे काम हे आहाय स्टाफ आसा चालू नहीं है पण फुडें स्वता कितें काम करूंक बरे भाशेन आमी तांकां दांडो मारचो न्हू हें मिगे काम हें मिगे आंब्याक झाड मिगे हे झाड कितें भायरा वयर वयता तें आमी उपकार करून कातरूंक दिवपाचें हें आमी चिंचोणे अशें म्हणा बट आख्खे आमचे गोवा स्टेट तशेंच आख्खे इंडियेक एसो जावपाक जाय कित्याक आमी आमचे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट जें काम करता तांकां आमी आडकोड हाडची न्हय असो म्हजो उपकार मागता देव बरें करूं म्हणटा आमचे बरोबर आहा जो आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट एई जॉर्ज आमचो जेई चिंचणी स्टाफ आमचे गांवचे भाव भयण्यो पंच कॉलीन पयली सुवातेर आमी चयलां मान्सून जावं हेरूय दिसांनी आमचे लायटीचे जायते प्रॉब्लेम जाता आनी जायते इश्यू जाता आनी एवरी डे आमची कंप्लेनां आसतात आनी आमचे कंडक्टर ट्रान्सफॉर्मर जायते वर्सांचे ते रिप्लेस करपाक स्टेज बाय स्टेज ते करपाक जाल्ले पूण जायते वर्सां ते पेंडींग उरल्या ताका हो एक प्रोजेक्ट स्टार्ट जाल्लो इम्प्रुवमेंट आनी रेनोवेशन म्हणून ताजो टोटल कॉस्ट आहलो 5 crores 3 विलेज्यो चिंचिणी रामापूर आनी सालजोरा हे तिनूय विलेजांचो कंबायन एक एस्टिमेट केल्लो आनी ताजें काम स्टार्ट जाल्लें फाटल्या वर्सा जायते पोल तेमी चेंजीस केले कंडक्टर चेंज केले आनी हे एस्टिमेट आमचे 4 ट्रान्सफॉर्मरय आहले तातूंतले आयज आमी 2 ट्रान्सफॉर्मर स्टार्ट करले तेजे इनॉग्रेट करता एक आमचो हिंगा कारामा रोड आनी एक आमचो सालजोराय जातलो दुसरो ट्रान्सफॉर्मर सो हेजेर मातशें तरी इम्प्रुवमेंट जातलें तेजे भाशेन आमी दुसरें आमचे आसोलना वेलणी चिंचिणी तेजे भाशेन इम्प्रुवमेंट आनी रेनोवेशन थिंगाय आमी एक एस्टिमेट केलो तेजो कॉस्ट जाल्लो ऑलमोस्ट 9 crores जाल्लो सो तेजेंय आमचें काम स्टार्ट जातलें कित्याक आमच्या आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सीकूय तो पावर प्रॉब्लम आहा तेजे भाशेन आमचो अंडरग्रावंडूय एस्टिमेट केल्ले आनी आमचे लास्ट आतां बजेट जाला तितून आमचो 51 crores पास जाल्ले आहा आनी हे एरिया चिंचिणी आसोल चिंचिणी रामापूर सालजोरा हे एरिया अरावंड 51 crores बजेटान आमचें पास जालें तेंय काम जालें तें आमचें अंडरग्रावंड जालें जाल्यार आमचें आनीक इम्प्रुवमेंट जातलें कित्याक घडी घडी लायट वयता तेजें सॉल्व जातलें सो आमी लायटीचें इम्प्रुवमेंट करपाक जायत्यो आमी मिटिंगे घेतात जायते फॉलोअपय करतात फाटले 4 म्हयन्यान म्हाका दिसता आमी 3 तरी मिटींग घेतल्यात पणजे वचून आमचे इंजिनियरांक घेवन चीफ इंजिनियराक घेवन 2 पार्टी आमी थिंग गेले मागीर पर्सनली चीफ इंजिनियर आमचे ऑफिसांक येयलो आख्खी टीम घेवन ऑफिसांक येयलो एक्चुअल सायटीचेर कितें जाता तें चोवपाक सो तेन्ना आमी आख्खो लेआवट आख्खो एक प्रोग्राम केलो खंय खंय कितें चेंजीस करपाक जाय तें आतां जिवनाक आमचें जाल्लें आनी आमकां आतां टायम टार्गेटूय दिला चीफ इंजिनियरान हो प्रोजेक्ट चालू आहा ऑलमोस्ट 1 वर्सान स्लो चलतालो पूण ते वॉर्निंग दिल्लें ना 1 म्हयन्या भितर कर म्हूण ताका लागून आतां मातशें काम फास्टूय जाल्लें आहा नाजाल्यार त्या कॉन्ट्रॅक्टराक तेजें टेंडर बंद करून दुसऱ्याक दिवप ते पासून ऑर्डर दिल्ली आहा तेजे भाशेन दुसरे कडेन खंय केबल आतां जायते शेतांतल्यान वयतात आतां शेतांतल्यान ते वयता ते कितें पावसान कितें प्रॉब्लम जाता शेतान लायनमॅन वचपाक प्रॉब्लम जाता लायटी मातशें बाकी रात मागीर लायट आसना ते पासून लायन शिफ्ट करपाक इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आमचें एक आनी तेजो एस्टिमेट केल्ले प्लस तेजो आतां न्यू फिक्चर्सूय आतां न्यू पोल्स घाले तेजोय आमी एस्टिमेट करपाक सांगला तेय सगळे पोलांकूय लायट येतल्यो सो म्हाका हांव जाणा जायते ट्रस्ट फाटीची गेले त्या दिसांनी आमी बातेवाड्यार थिंगाय आमी मिटींग घेतल्या थिंगाय जायते प्रॉब्लम जाल्ली तेंची इलेक्ट्रॉनीक वस्तू आहाय त्यो पिड्यार जाल्ली थिंगाय आमी आमचे इंजिनियराक घेवन थिंग वचून तेंचेय प्रॉब्लम सॉल्व करपाक थिंगाय खंय केबल लागता तेय ते काडपाक एडिशनल पोल घालपाक तेय सांगलो हाय सो हांव मागता मातसो आमी पासेंस घेया म्हाका दिसता आमी
आनी 1 वर्सा भितर जायते इम्प्रुवमेंट जातलें. एक पाट अंडरग्रावंड जालें जाल्यार ट्रान्सफॉर्मर जालें प्लस एडिशनल आनी विंग घालपाक तेय आमी एस्टिमेटरी मागले करपाक मागले. आनी तुमी येयल्या सगळ्यांक देव बरें करूं.